सिंधुदुर्गात झाडाक बांधिल्ली सापडिल्ल्या बायलेच्या घटनेत एक मोठो ट्विस्ट। आपल्या गोवान थंय बांधून घाल्ले, तशेंच ताणें आपल्याक पिशें करपाक इंजेक्शन दिल्ले अशी माहिती त्या बायलेन पुलिसांक एका लिखीत चिटाच्या माध्यमांतल्यान दिल्ली। मात आपल्याक कोणेच थंय बांधून घालूं नाशिल्ले, आपल्याक स्वताच्या जिवाक हानी करपाची आशिल्ली। आपलो पासपोर्ट एक्सपायर जाल्ल्यान आपल्याक यूएस वचूंक अडचण जाताली आनी ह्या गजालींक बेजारून आपणे तशें केल्लें अशी माहिती एका IPS अधिकाऱ्याक त्या बायलेन दिली। तिका मानसीक दुयेंत आशिल्ल्या कारणान तिचेर उपचार सुरू आसात। 27 जुलयाक ही घटना घडिल्ली। त्या उपरांत तिचेर रिजनल मेंटल हॉस्पिटल रत्नागिरी हांगासर उपचार सुरू आशिल्ले। पुलिसांकडेन उलयतना त्या बायलेन आपलो कोण घोव नाशिल्ल्याचोय उल्लेख केल्लो। मजगतीं तिची आवय US रावता अशी माहिती पुलिसांक मेळ्ळ्या, मात तिच्या घरांतल्या कोणेच अजून संपर्क केल्लो ना। त्या बायलेक भ्रम जाता आनी त्याच खातीर तिणें आपल्या घोवान बांदिल्ल्याचें सांगलां आसतलें असो अंदाज पोलिसांनी बांदला।